Rakhi Naik has filed SLP number 015065 of 2020 challenging the order of the High Court, judgment of the High Court dated 16/7/2020, confirming the order of the District Court made in revision dated 7/6/2019, thereby upsetting the judgment dated 21/2/2019 of the Director of Panchayats, disqualifying Rajani Gaokar and Abhijit Desai for a period of 5 years from the date of judgments, as also disqualifying them as Sarpanch and Deputy Sarpanch of the village Panchayat of Netudli. The SLP filed in the Honorable Supreme Court came up for hearing today. And the Honorable Supreme Court was pleased to issue notice to Rajani Gaokar, Abhijit Desai, and Director of Panchayats, returnable within 4 weeks, as to why leave should not be granted to Rakhi Naik against the judgments of the High Court and the judgment of the Revisional Court, and as to why the judgment of the Director of Panchayats disqualifying the above two should not be maintained. This will now hear the matter after 4 weeks and after the notice issued is received by the respondents. According to me, even the Panchayat contest of Abhijit Desai will be affected if the challenge orders challenged by Rakhi Naik are upset by the Honorable Supreme Court, or if any interim relief is granted in that behalf after the notice period. नेत्रावळी पंचायती भितर जे इलिगल टोल कलेक्शन चलतालें तातूंत भितर जे सरपंच रजनी गांवकर आनी तेन्नाचो डेप्युटी सरपंच अभिजीत देसाय हे लोकां कडल्यान फॉर्ज रिसिप्ट फॉर्ज सील करून जे आमचे गोंयकार भाव थंय विजीट करताले तांचे कडल्यान पयशे करून लुबाडणूक करताले, तशेंच ते पयशे पंचायत फंडा भितर वचनाशिल्ले. अशे वेळार हो इश्यू आमी लावून धरलो, आमी हो डायरेक्टर पंचायती मुखार मांडलो आनी हाचे कॉन्सिक्वन्सीस समजून डायरेक्टर पंचायतीन हांकां सरपंच तशें डेप्युटी सरपंचाच्या पोस्टा वयल्यान डिस्क्वॉलिफाय केल्ली, तशीच तांची मेंबरशीप आसा ती 5 वर्सां खातीर रिमूव केल्ली. अशे वेळार तांणी मागीर रिव्हिजन कोर्टा भितर अपील केली आनी तांचें रिव्हिजन अलाव जालें. ताजे नंतर परत हांवें बिफोर हायकोर्ट रीट पिटिशन फायल केलें आनी हें रीट पिटिशन आमचें डिसमीस जालें. पूण आज आमी हे मॅटर सुप्रीम कोर्टा भितर मांडिल्लें आसा आनी सुप्रीम कोर्टा भितर हे SLP हांवें फायल केल्ली आसा आनी आज ही सुप्रीम कोर्टा भितर SLP आज लिस्टेड जाली आनी आज
4 वरांचेर आज ही सुप्रीम कोर्टा भितर हर्ड जाली आनी सुप्रीम कोर्टान जेन्ना आमचे आर्ग्युमेंट्स आयकले तेन्ना हे मॅटर आज एडमीट जाल्लें आसा आनी तशेंच आमचें दुसरें हें आशिल्लें की जो तातूंत भितर पिटिशन नंबर 2 अभिजीत देसाय आसा हो आज जिल्हा पंचायत इलेक्शन कंटेस्ट करता सो ताका लागून आमी ताका बार करचो हेंय सुप्रीम कोर्टा मुखार मांडिल्लें पूण सुप्रीम कोर्टा भितर तांणी जेन्ना आमचें म्हणणें आयकलें तांणी आमकां सांगलां की हें जें मॅटर आसा जें जितलें बेगीन हर्ड केल्लें जातलें आनी हाजो जो आउटकम आसा तो ताजो जो रिजल्ट आसा तो येणारे हातूंत भितर जिल्हा पंचायत इलेक्शनाच्या रिजल्टाचेर ताजे कॉन्सिक्वेन्सीस येतले सो आमी आज हे आमचे मॅटर हर्ड जाला आनी सुप्रीम कोर्टा भितर आज एडमीट जाला सो म्हाका आज आशा दिसता हे सुप्रीम कोर्टा आमचे हे जे मॅटर आसा जे आमकां न्याय मेळटलो.